नमस्कार, गोवा टुनायटा स्मिता आळेकाराचो येवकार. सविस्तर खबरां हेडलायन्स. वेदांतान आदल्या 90% 50% कामगारांक घेतल्यात. युरीची मुख्यमंत्र्याच्या दाव्याक हरकत. मुख्यमंत्री म्हणटा पळयता, विरोधक मागता मायनिंगात गोंयकारांक रोजगार गॅरंटी. वेर्णा वसणुकेंतल्या उद्देगात घुसमटून 2 कामगार सोंपले. विजय युरीचो विधानसभेत इश्यू. मुख्यमंत्री म्हणटा चौकशी रिपोर्ट मागला, सोंपिल्ल्यांच्या फामिलीक लुकसाण भरपाय. पेडण्या एक्सायजाचो सस्पेंड केल्लो युडीसी हरीश नायका कडच्यान 28 लाख रुपया जुरासयत वाशील. 12 लायसनांची फी घाल्ली भायले भायर बोल्सांत, सध्या सस्पेंड. गोंयचे कावी कलेक जीआय टॅग घेवंक कर्नाटकाचे यत्न. मन की बातात प्रधानमंत्र्यान गोंया विशीं केल्लो उल्लेख विजयान काडलो इश्यू. मंत्री गोविंद म्हणटा गोंयचे यत्न. प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली स्कीम गोंयांत लॉन्च. उक्तावणाक पयल्या 30 जाणांक सबसिडी. रूफ टॉप सोलर बसोवन घरगुती वापराक फुकट वीज स्किमीचो लाव घेवंक उलो. दायज आसून नवी दरेक सरकारी खाजगी बिल्डिंगेचे ऑडिट जातलें. फुडल्या अधिवेशनात बिल्डिंगाची एक्सपायरी थारावंक कायदो. नोंद जाल्ल्यो 25 असुरक्षीत इमारती मोडटले. आनी मोपा विमानतळावेल्या उदकाचो लोट सोडिल्ल्यान दोंगराची माती कासारवर्णा शेताभाटाक गेली. सरकारान लक्ष घालचें, लोक मागता कंपनीचेर एक्शन. प्रुडंट ग्रावंड झिरो. खबरो विस्तारान. वेदांतान मायनिंग सुरू करतना आदल्या 90% 50% कामगारात परत घेतल्यात. उरिल्ल्यांचो इश्यू मुख्यमंत्र्यान सोडोवचो. युरीन मुख्यमंत्र्याच्या 90% दाव्याक हरकत घेतली. मुख्यमंत्री म्हणटा पळयता, मायनिंग सुरू करतना कंपन्यो आदल्या मायनिंग कामगारांक आनी गोंयकारांक घेतल्यो हाची खात्री कितें, ते विशीं अटीचें कितें काय म्हणून विजयाचो मुद्दो. That the successful bidder shall give preference in employment to local residents at all level of operations, subject to such residents being available, qualified and suitable for such employment. हें आमी कंडिशन घाल्लें. हें कंडिशन एनफोर्स करपाक तुवें कितें स्टेप्स घेतल्या आनी ह्यो कितल्यो मायनींग कंपनीज तुजे वेबसायटीचेर आयल्या, रेजिस्टर्ड जाल्या आनी कितल्यो तांणी वेकन्सी डिक्लेअर केल्या. This is a issue about mining belt and mining हें because it's the backbone of our economy. आमी हाज्या आमी ताका एक कंडिशन्स घातलेली की जे प्रिफरन्स पयलीं काम करता त्या सगळ्या जाणांक पयलो प्रिफरन्स दिवपाक जाय आनी सेकंड प्रिफरन्स जो आसा पयलीं हांगासर आसलेल्या वर्करांक घेवपाक जाय. हांगा तुमकां जर क्वॉलिफायड मेळना आसत जाल्यारूच भायर घेवपाक जाय. रिगार्डींग तुजो कंपनी जी आत्तां सुरवात जाल्या 90% ऑफ the workers जे पयलीं थंयसर कामाक आशिल्ले तितक्याय जाणांक एम्प्लॉय केले. 10% तेंचे समथींग इश्यूज. एक एक कंडिशन कितें आहा, 100% आनी कितले टक्के ते टक्क्याचे इश्यू न्ही हो, तुज्यान कंपल्सरी करूं येता काय ना. एक वर्स पयलीं तुवें सांगलें जायना म्हणून, आज म्हणटा तूं जाता म्हणून. जाता जाल्यार सामकें बरें, I am happy. आयक आयक, 100% एम्प्लॉई सगळे गोंयचेच घेवचे हे आमी मॅन्डेटरी करूंक शकना. कशें कितें करूंक शकता? हां, आमी एक म्हणजे जे म्हणटाले पयलींचे वर्कर आसले पळय न्हू तांकां तेंच्यांनी कंपल्सरी घेवपाक जाय. जाल्यार कसलें कंडिशन घालां? कंपनी आनी तेंच्या मदीं वेगवेगळे डिस्प्यूट आसतले. ओके, एक वेळ तेंच्यांनी VRS घेवन गेले आसतले, आतां तूं परत म्हणटलो तांकां घे, हे तेंचे वेगवेगळे डिस्प्यूट आसतले. तेंचे जर डिस्प्यूट रिजॉल्व जावन आमचो पयलो preference. Speaker sir, there were 303 employees in that mine and out of that only 50% have been employed, 90% न्हू. 90% न्हू, चॅक कर, 154 are unemployed. कांय प्रॉब्लम ना, ते पयर येयल्ले आमगे ऑफिसा मेळपा आमकां. 50% are employed, not 90%. हें चेंज चॅक कर, गोंयकाराक प्रेफरन्स मेळपाक जाय तेंगे. It's not resolve, please resolve. Speaker sir, resolve करता. वेर्णा उद्देगीक वसणुकेंतल्या फार्मा उद्देगात 2 कामगार घुस्मटून सोंपले. कंपनी बेजबाबदार म्हणून विजय आनी युरीन विशय काडलो. मुख्यमंत्री म्हणटा सरकारान दखल घेतल्या, चवकशेचो रिपोर्ट मागला. फॅक्टरी अँड बॉयलर्स, पुलीस आनी संबंदीत खात्या वरवीं चवकशी चल्ल्या. सोंपल्या तांच्या फामिलीक लुकसाण भरपायेचे मुख्यमंत्री उलयलो. The gross violations by the industrial units which have resulted in endangering the lives of the workers and employees as a safety standard are compromised by several industrial units. The death of 2 workers at Cipla in Verna Industrial Estate is a living example of the carelessness by the industrial units. The government needs to immediately conduct an inquiry of the fatal accident at Verna Industrial Estate and also take proactive steps to ensure that the safety standards are strictly adhered by all industrial units. The workers got suffocated, entered the crusher machine, elevator in the factory premise. Same, Speaker sir, the safety of Zuari Agro, their plants of urea, DAP, NPK plants are all unsafe. Speaker sir, ami ek add kora. This was mentioned in the morning. This is a very serious issue. Kunkole same jata, Verna, most of the industrialists, tuge je mantri ke munis hai te mukar hoitay and hatla mai paisa ta AG, this you look, you create an inquiry. Speaker sir, सिप्लान जो इन्सिडन्स जाला पळय न्ही तेजी हांवें डिटेलान inquiry factories and boilers, labour employment, industries आनी पुलीस हे डिपार्टमेंट करता. अशे इन्सिडन्स परत जावचे न्ही हाजी प्रिकॉशन्स जी आसा पळय न्ही आमच्या सगळ्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन घेतली. आमकां सेफ्टी फर्स्ट त्या खातीर. आनी जे जो इन्सिडन्स जाला, जे 2 भुरगे ते खंयचे आसूनी हांगा काम करताले, तांच्या फॅमिलीच्या प्रती हांव दुख्ख व्यक्त करता आनी तांकां कॉम्पेन्सेशन्स जे मॅक्झिमम कितें कॉम्पेन्सेशनूय मेळपाक जाय त्या कंपनी कडल्यान आनी बाकी इन्शुरन्स ते मेळपा खातीर आमच्या सरकारा कडल्यान, लेबर डिपार्टमेंटा कडल्यान. They are on the rise. If you look at industrial, I had pointed out during but अशा पद्दतीचे खंयसर हांव सगळ्या म्हणजे जुवारीचें चॅक कर, फॅक्टरीज आनी बॉयलर्स सगळ्यांक हांव चॅक करपाक जाय. पेडण्या एक्सायजांतलो सस्पेंड केल्लो यूडीसी हरीश नायका कडच्यान सुमार 28 लाख रुपया जुरा सयत रिकवर केल्या. विधानसभेत लेखी जाप मेळ्ळ्या. सुमार 11 लाख जूर 12च्या लायसनांचो पयसो सरकारी तिजोरेंत घालचो सोडून आपल्या बोल्सांत घालो म्हणून यूडीसीचेर केस. सध्या तो सस्पेंड. कांय दिसां पयलीं पेडणे एक्सायज कचेरेंतल्या येणावळीचे स्कॅम मुखार आयिल्ले. तेन्नाचो यूडीसी हरीश नायकान लोकांच्या लायसनाचे पयशे सरकारी तिजोरीत घालिनासतना आपल्या अकाउंटार दवरिल्ले. ते उपरांत ताका निलंबितूय केलो. ताचे कडल्यान पयशे रिकवर केले म्हूण सध्या म्हायती मेळटा. सुमार 76 लायसनांचे पयशे खंय हरीश नायकान सरकारी तिजोरेंत घालूंक नाशिल्ले. 76 लायसन धारकांची 15,74,690 लायसन फी, सुमार 1,32,000 लायसन ट्रान्सफर फी, ताणें वट्ट 16,86,609 रुपया सरकारी तिजोरेंत घालूंक ना. ह्या प्रकरणात ताका निलंबीत करून ताची चवकशी सुरू केली. ताचे कडच्यान वट्ट 27,78,150 रुपया वसूल केल्यात. 10,91,460 रुपया खंय इंट्रस्ट. फुडलो तपास चल्ला म्हूण सध्या म्हायती मेळटा. Bureau report, Prudent. कावी ही कला गोंयची, तिचे जीआय टॅगाक अर्ज केला कर्नाटकान. प्रधानमंत्री मोदीन मन की बातात गोंयच्या कावी कलेचो विशय काडिल्लो. मात गोंय सरकार मन की बात पळयता आनी विसरता. विजयान मुद्दो काडलो. डबल इंजीन वापरून कर्नाटकाक आडायात, कावी जीआय टॅग घेयात, विजय उलयलो. मंत्री गोविंद म्हणटा गोंयचे यत्न चल्ल्यात. Concern regarding government of Karnataka planning to obtain GI tag for Kavi art. Speaker sir, तुमी खूब जाणांचे फोटो दिसतात की प्रधानमंत्र्याची मन की बात आमी आयकतात म्हूण. 26 डिसेंबर 2021 84th edition of मन की बात, थंय प्रधानमंत्र्यान सागर मुळे म्हणटा ताका प्रेज केलो की तो हें सेंच्युरीज ओल्ड ट्रेडिशन राखता म्हणून. हें ट्रेडिशन प्रधानमंत्र्यान म्हणलें की पुर्तुगेजान हाडिल्लें आनी मागीर तें गोंयच्यान सारस्वत ब्राह्मीण फॅमिलींनी कर्नाटका, केरला आनी महाराष्ट्रान, कोस्टल महाराष्ट्रान व्हेलें देवळां डेकोरेट करपाक. सो ही ओरिजिनेटींग, ही आर्ट ओरिजिनेट जाता गोंयान आनी ताजें जर जीआय टॅग कर्नाटका घेता जाल्यार आमचो सरकार आयदर न्हिदला ओ तुमी मन की बात आयकनात. सो तुमी हें मातशें ते घेवचे पयलीं तुमी घेया आनी कितें तरी करा. म्हाका एक बरें दिसलें की विजय मन की बात पळयता. हें आयकोन म्हाका एकदम बरें दिसलें. अशें न्ही, पळयता आनी विसरना. बरें, तुमी पळयता आनी विसरतात, हें डिफरन्स. म्हणून म्हटलें विजय मन की बात पळयता. आदरणीय बरें दिसलें. एक मिनीट, त्या ती कावी आर्ट जे आहा पळय न्ही, हें हांव टॅक्निकली कितें आसा पळय तें पळोवपाक लागता. जी I तांणी एप्लाय केला म्हणून पेपरार आयला, आमी करता. तुमी पयलीं करा. स्पीकर सर, डबल इंजीन बी वापरात. हय स्पीकर सर, तसो प्रश्न जो झिरो वराक मेन्शन केल्लो आसा त्या संदर्भात आमी तितलेच खबर आसा आमकां कितें करपाक जाय, त्याच प्रमाणे जशें ताकाय जाय तशें आमकांय जाय आनी त्या प्रमाणे आमचें काम सुरू आसा. गोंय सरकारानूय प्रधानमंत्री सूर्य घर मुफ्त बिजली स्कीम लॉन्च केली. ह्या स्किमी वरवीं 1 कोटी घराब्यांक रूफटॉप सोलर बसोवन घरगुती वापराक 300 युनिट मेरेन फुकट वीज दिवपाचो केंद्र सरकाराचो प्लान. लॉन्चिंगाक सभापती, मुख्यमंत्री, वीज मंत्री, केडा आनी वीज खात्याचे अधिकारी आशिल्ले. गोंयांत जवळपास एक 35 जाणां ही सबसिडी फावो जाल्ली आसा. तेंच्यांनी सगळ्यांत पयलीं रजिस्टर केलें पोर्टलाचेर, आपली सबसिडी मेळयली. तांकां सबसिडीची लॅटर दिवपा खातीर आज आमी जमल्या आनी आमी PM सूर्यघर योजना ही मुफ्त बिजली योजना म्हणून आमी लॉन्च करपाची. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयलां की 1 कोटी लोकांक ही PM सूर्यघर योजनेची सबसिडी दिवची आनी तातूंतल्यान गोंयांतलो नंबर चडान चड जो आसा पळय हो जावपाक जाय म्हणून आमचे गेडा डिपार्टमेंट म्हणजे गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी ह्या डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी चडान चड लोकां पर्यंत पावोवचें हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आनी हें करता आसतना बाब स्टिफन हाणें कांय गजाली तुमकां थोडक्यात सांगल्यो. फक्त हांव थोडेशें डिटेल म्हणजे how to apply for the residential customers हाजेर सगळ्यांनी लिफलेट्स घेवची आनी कशें एप्लाय करचें हाज्या खातीर जें आसा पळय आमी तेजेर स्टेप वायज दिल्लें आसा. आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जेई एई हे ताका मदतूय करतले. इवन दो स्वयंपूर्ण मित्र एप्लाय करपाक मदत करतले. CSC centre, common citizen service centre हांच्याय कडेन जर तुमी वचत जाल्यार तेय बी तांकां मदत करतले. UGC net परिक्षेतूय रॅकेटां. UGC net परिक्षेच्या पेपर फुटीच्या केशीत तिगांक उखल्ले. उत्तर प्रदेशांतल्या मेरठच्या सुभारती विद्यापीठात हे रॅकेट धरलां. तिगांक अटक केल्या म्हणून म्हायती मेळटा. रद्द केल्ली परिक्षा 22 ऑगस्ट ते 7 सप्टेंबर मजगतीं परत जातली. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत iron, zinc, folic acid, vitamin A, B सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस, घराघरांनी पंचामृता. सिरियल किलर चंद्रकांत तलवार आनी सायरन रॉड्रिग्जाक पणजे चिल्ड्रन्स कोर्टान जल्मठेप फर्मायल्या. 2009 ताळगांवच्या एके अल्पवयीन चलयेच्या खुनाच्या केशीत ही ख्यास्त. चलयेच्यो वस्ती चोरपाच्या हेतान खंय खून केल्लो. ते दोगूय सध्या आनी एक 2 खुनाच्या केशींनी जल्मठेपीची ख्यास्त भोगतात. Today's judgment is pronounced in the open court. All accused are sentenced into life imprisonment because they are murdered 3 cases, 3. They rape, murdered and fire. That is why all accused are sentenced life imprisonment and they are given a 1 lakh rupees fine for the disease. And secondly, I want to see, now I prefer to go to an appeal in the High Court. And I will say, I will try my level best to release them. दायज आसूं वा नवी, दरेक सरकारी खाजगी बिल्डिंगेचे सेफ्टी ऑडिट करपा खातीर फुडल्या विधानसभा अधिवेशनात नवे बिल हाडटले. मुख्यमंत्र्यान उतर दिलां. सध्या 25 बिल्डिंगो असुरक्षीत म्हणून नोंद जाल्यात, त्यो मोडटले म्हणून मुख्यमंत्री सांगता. हेरिटेज वास्तूंचो तितलो खंय मोडिनासतना पुनरुद्धार जावं येता. म्हाका दिसता स्पीकर सर, हे स्ट्रक्चरल ऑडिट फॉर एग्जाम्पल कालचे दिसाक 1300 इस्कला आम क्वेश्चन गेले, how many structural audits you have done? Of 1300 only 600 are done. And in that 600 that परिस्थिती इतली गंभीर, सरकारा कडेन पयशे आहाय इतले सर, रेवेन्यू सरप्लस जाले, बिल्डिंगे हेच बिल्डींग सेफ आहा म्हणून जाप दिना आनी हे डायवर्ट जाता. हे आरटीआय एक्टिविस्टार जाप मेळटा हांक मेळ्ळें स्पीकर सर. जे हें बिल्डींग आतां सेफ आहा, स्ट्रक्चरल ऑडिट केन्ना जाल्लो आमी प्रश्न घातलेलो, म्हाका खबर ना हांव सेफ आहा जाल्यार. लिडर ऑफ ऑपोजिशन उलयता आसतना तो सगळे म्हणजे सोशल वेलफेअर बिल्डिंगेंतल्यान एसेंब्ली पर्यंत ह्या सगळ्या विशयाचेर उलोवन मेकळो जालो. हांव फक्त सांगता हावजाक किंवा तुमी वयले खुर्चेर बसलेले आसा ताजेर ताजेर सेफ्टी ऑडिट केला, फक्त ताजेर डायरेक्टली प्रश्न घालपाक मेळना अकॉर्डिंग टू the assembly. PWD घालूं मेळना? अरे बस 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 सांगता न्ही हांव तुका. पीडब्ल्यूडी घालूं मेळना म्हळ्यार हें कितें हावजाचें घालूं मेळना? अरे we have to know हें कितें स्पीकर सर. हांव मान्य करता की अशा पद्दतीन 30 वर्सां जाल्या उपरांत, कारण ह्यो जुन्यो बिल्डिंग्स ओके, जुन्यो 30 वर्सां न्ही, थोड्या बिल्डिंगेक तर 60 वर्सां जालीं. निलेशान जशें सांगलें ड्युरींग the Portuguese regime तो म्हणटा, म्हणजे 165 वर्सां जायत येयली आतां. फक्त आमी ऑडिट केलेंच म्हणून जावचें ना, ऑडिट केल्या उपरांत रिपोर्ट दिल्या उपरांत तेजेर एक्ट जावपूय गरजेचें आसा. आनी हितूर गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट दोनूय बिल्डिंग्स येयल्यो. ह्या रेजोल्युशनाचो विचार करता आसतना आमकां अशा पद्दतीचें एखादें बील इन फ्युचर डिजास्टर मॅनेजमेंटच्या ऑथॉरिटीन आसूं किंवा पीडब्ल्यूडी कोणी तरी एका डिपार्टमेंटान हें बील मूव करचें पडटलें. हांव स्टडी करपाक लायता म्हणजे फॉर एजी आनी हांकां, आनी बील जें आसा पळय न्ही सेपरेटली हें इंट्रोड्यूस करता. तुजें रेजोल्युशन म्हणजे योग्य आसा तेजेर सगळे जाण उलयले. एडवोकेट कार्लूस सांगता आसतनाय तेणी म्हणजे आमी डायरेक्टली तुजें रेजोल्युशन भायर उडयना, तुजें रेजोल्युशन कन्सिडर करता. बट हें सगळें कन्सिडर करता आसतना हें आत्तां पास करप योग्य जावचें ना, कारण हें पास जर करीत जाल्यार आमकां वेगवेगळे इम्पॅक्ट आहा तेजेर. म्हणून आतां कन्सिडर करून आमी बील हाडटा स्वता, म्हणजे फुडल्या येता त्या एसेंब्लीक नवीन बील जें आसा पळय हाज्या रिलेटेड जें आसा तें हांव हाडपाक लायता. म्हणजे ऑथॉरिटी फॉर्म करप काय कितें हाजो सगळ्याचो सारसार विचार करूनच आमी नवीन बील हाडटा, जेणे करून जें लॉंग रन कारण उपयोगी ठरतलें. एकोणीसशे 99तल्या ऑपरेशन विजयाच्या पराक्रमाचो 25वो कारगिल विजय दीस आज मनयलो. 60 दीस सशस्त्र संघर्श करून पाकिस्तानी घुसखोरांक भारतीय सेनेन कारगिलांतल्यान भायर काडले आनी तिरंगो पर्वत शिखरांचेर हुबयलो. हुतात्म्यांक आर्गां ओपूंक प्रधानमंत्री मोदी द्रासांत पावलो. अग्निपथ स्किमीचें राजकारण करतात म्हणून विरोधकांचेर चढाई. हमारी सेना के पराक्रमी महानायकों का सदा सर्वदा ऋणी है। ये देश उनके प्रति कृतज्ञ है। साथियों, मेरा सौभाग्य है कि कारगिल युद्ध के समय मैं एक सामान्य देशवासी के रूप में अपने सैनिकों के बीच था। आज जब मैं फिर करगिल की धरती पर हूं तो स्वाभाविक है वो स्मृतियां मेरे मन में ताजा हो गई है। कारगिल विजय दिवस म्हणून आयज देश मनयता आनी तेचें म्हत्व आयज आमी कारगिल दीस कित्याक मनयता? आयज पाकिस्तानान आमचेर वर्चस्व करून दवरलेलें आनी तें वर्चस्व नेस्तनाबूत करपा खातीर आमच्या जवानांनी आपलें बलिदान दिल्लें आसा। तुमी आशिल्ले ते उदून जाले पाकिस्तानान आमच्या फाटल्यान फाटी खंजीर खुपसलो। एक वेळ समोरासमोर शत्रू आसता पळय तो परवडलो, पण जो फाटीन खंजीर खुपसता तो शत्रू खूब घातक आसता। आमचे शहीद जाल्ले आसा जवान, तांकां खूब खूब कोटी कोटी नमन करता आनी तेंच्या खातीरूच आयज आमी हांगासर दिसता की सुखान आसा आनी तेंचे जे कुटुंब आसा तांकां अभिमानूय आसा आनी खंयतरी मनान दुख्खय जाता की आयज आपली फॅमिली आमच्या कडेन ना। पूण आयज आमच्या गोंयांत जावं भारत देशाक अभिमान आसा की आमचे जे शहीद जाल्ले जवान आसा तेंच्या खातीरूच आयज आमी हांगासर आसा। पावसाचो नेट देंवता मात गोंयभर वेगवेगळ्या वाठारांनी पावसा बरोबर नेटाच्या वाऱ्या सरशी झाडां पडप, फुगीन पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको चालूच। हवामान खात्यान 26-27 तारखेर ऑरेंज, 28 ते 30 मेरेन येलो अलर्ट दिला। आतां मेरेन गोंयांत 110 इंच सिजनल पावस जाला। सरासरी परस 55% मायज. नाशनोळा गणेश मंदिरा लागीं चिचेचें झाड पडलें. देवळाचेर आनी थळावो प्रकाश रायकराच्या घराचेर झाड पडिल्ल्यान लुकसाण जालां. तशेंच लायटीचे 4 खांबे लेगीत मोडल्यात. कोलवाळच्या सर्व्हिस रोडाचेर झाड पडून 3 गाडयो, थंय आशिल्ले कंपावंड आनी लायटीच्या वायरींचें लुकसाण जालां. रेवोड्या निरपणसाचें झाड एका घरार पडून घराचें लुकसाण जालां. पणजेच्या गीता बेकरी म्हऱ्यांत आशिल्लें पोरणें घर फूग मारिल्ल्यान कोसळ्ळें. बेरेस्तारा उसरा राती 18 जून रोडाचेर HDFC बँके कडेन झाड गाडयेचेर पडलें. गाडयेचें लुकसाण जालां. रामभुवनवाडो रायबंद्रा सपना नायकाच्या घराचेर माड पडून घराचें लुकसाण जालां. मंडोपा नावेले रस्त्याचेर झाड पडलें. मेस्तवाडो कुट्टे चारी गॅरेजी कडेन थंय पार्क केल्ल्या गाडयांचेर झाड कोसळिल्ल्यान गाडयांचें लुकसाण जालां. तशेंच थंयच्यो लायटीच्यो वायरी आनी खांबे इबाडल्यात. Bureau report, Prudent. Dudhsagar आनी सोनावली मजगती राती उटंगरात पालसण कोसळ्ळें. कांय रेल्वे गाडयोय रद्द. कांय गाडयांक कळाव जालो. लोंडा तिनूय घाटात ट्रॅकार पडिल्ली झाडांय रातची काडली. फांतोडेर 5:30 म्हणल्यार ट्रॅक क्लियर म्हणून जाहीर करून रेल्वे येरादारी सुरू केली म्हणून दक्षिण अस्तंत रेल्वेन म्हायती दिली. दूधसागर ते सोनालीम ह्या दरम्यान रेल्वे ट्रॅकाचेर रात्री 1च्या सुमारात दरड कोसळिल्ल्या कारणान लोंढा वास्को या रेल्वे मार्गावरची वाहतूक आसा ती पूर्णपणे रेल्वे वाहतूक आसा ती पूर्णपणे ठप्प जाल्ली. एकूण 5 रेल्वे वाहतुकीचेर तेजो परिणाम जालो. तेका लागून वास्को, कोळेम, लोंढा आनी आळणवार व बेळगांव हांगासर ह्यो 5 रेल्वे थांबून ठेयल्यो. मात्र दरड काडून आयज सकाळी 6 नंतर पुन्हा हे रेल्वेंचो संचार आसा तो पूर्णपणे सुरळीत केल्लो आसा आनी रेल्वे मार्ग आसा तो वाहतूक खातीर सुरू केल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे. सिवेजीची घाण रस्त्यार सोडटात म्हणून कळंगूट पंचायतीन हॉटेलांचेर कारवाय सुरू केल्या. पंचायत वाठारांतल्या 3 हॉटेलांक पंचायतीन सिवेज रस्त्यार सोडली म्हणून दरेकी लाखाची फायन मारल्या. आनी पावस पडल्या नंतर सगळे हॉटेल्स, रेजिडंट्स लोक ते सोमते स्वेज आमच्या हितून चेंबरांनी सोडटा, लायक ड्रेनेजीस. आतां कोण सोदता, केन्ना सोडटा तें कोणाक खबर ना, पूण ते रेजिडंट्स कोण आसता ते आमकां सांगता मागीर. आतां तशेंच आमकां एक गावरावाडो इन्सिडंट जालो आनी एक नायकवाडो जालो आनी तिवायवाडो जालो आनी दोनूय इन्सिडंटाक मागीर एक वॉल्टरान व्हिडियो व्हायरल केलो. सो तेजेर आमी सामकी कारवाय करून तांकां 1-1 लाख आमी फायन्स मारल्या आनी तेज्या उपरांत आमी एक FIR register केला दोनूय हॉटेलाचेर की ते सुयेज सोडटा म्हणून under that new act of Nirbhaya कितें तो एक्ट. सो तेजेर FIR आमी ऑलरेडी फायल केल्ली आहा पुलीस स्टेशनाचेर आनी तांकां दिसता आपोवन येयल्या आनी they are filing FIR produce. पयशे कलेक्ट करप हो आमचो मोटो नाशिल्लो की हांकां देख येवपाक जाय, ते अवेर जावपाक जाय की आमी जर हे अनवॉन्टेड थिंग्स म्हळ्यार लोकांक त्रास जर आमच्या विलेजर्साक जर त्रास केले जाल्यार आमकां ही फायन भरपाक पडटली आनी हेचे ही जर फायन तेमकां घातली जाल्यार बाकीचीय हॉटेलां, बाकीचे जे प्रिमायसीस आसा जे अशे ही प्रॅक्टीस चालू दवरता तांकांय भंय पडटली ह्या उद्देशान आमी फायन घातलेली आसा. आनीक मोपा विमानतळावेल्या उदकाचो लोट कासारवर्णा सोडून दितात थळावे चाळवले. उदकाच्या लोटान दोंगराची माती कोसळून शेतांनी शेतांचें मोठें लुकसाण जालां. थळावे मिडिया मेरेन पावले. उदक सोडटले कंपनीचेर कारवाय करची म्हणून लोक मागता. सरकारान खंय लक्ष घालचें, आमदारांच्याय कानार घालां. Prudent, ground zero. Mopa विमानतळावेलें उदक कासारवर्णे गांवच्या माथ्यार दोंगरार सोडिल्ल्यान गांवान हुवारा सारकी परिस्थिती. उदकाच्या नेटान दोंगर पोखरून माती शेतां भाटांनी पावली. कंपनी दर वर्सा एका एका गांवान उदक सोडटा म्हूण थळावे मिडिया कडेन उलयले. काम चालू जालें तेन्नाच्यान वयल्यान जें पाणी येता आनी आतां पावसूय भरपूर लागता आनी थंय स्टार्ट जालें तेन्नाच्यान ही माती येता, पाणया बरोबर सामकी माती येता आनी सगळे लोकांची शेतां ही पाणयेन मातयेन सामकी भरल्या. दिसा तेणी म्हटलें दिसा अधिवेशनान की आमचे हे सायडीन उदक येता तेका लागून लोकांची घरांनी उदक गेल्या, शेतां भरल्या मातयेन अशें सांगलें तेणी. सांग हें करतलो, प्रयत्न करतलो अशें दिसता. हांव सरकाराक इतलेंच सांगूंक करता, पळय मोपा एअरपोर्टाक तुमी जमीन इतली दिल्यात, करोडांनी जमीन दिल्ली आहा, ती जमीन दिल्यात ती तेका खंय तरी एक बंधन घालून दवरात. आयज त्या एअरपोर्टाक लागून आमच्या लोकलांक खंयच त्रास जावंक जायना म्हणून आमी बेगोबेग तुमकां सांगत आसता की बाबा हेचो आमकां त्रास जायत त्रास जायत. आमच्या शेतांनी माती गेल्ली आहा, आमच्या काजींतल्यान माती गेल्ली आहा, आमचे ती तेंची घाण आहा ती आमची सकयल येवपाक जायना हें आमी सांगत आहा. आतां जी हॉटेलां हांगा बांदलेलीं आहात बांदतात ती हॉटेलाचें उदक खंय सोडटले, ते हॉटेलाची घाण खंय सोडटले. कंपनीचेर सरकारान कारवाय करची म्हूण थळाव्यांची मागणी. गजाल खंय आमदाराच्याय कानार घाला. कितेंच शेतांत उरोंक ना, सगळी माती भरल्या, फातर भरल्या भितर, कांयच ना, कांयच फायदो ना, कांय शेती करूंक मेळना. तेन्ना हेचेर गव्हर्मेंटान कितें तरी करपाचें. एअरपोर्टा वयले सगळे उदीक सकयल सोडले. येयली मोपा एअरपोर्टा वयल्यान इतली वर्सां काय अशी माती केन्ना भरोंकूच ना. खूब माती येवन हांगा सगळे गांवांतली दोरां चरता हांगा. तर आयज सगळे हांगा माती भरली आनी चरोच नश्ट जाल्लेलो आसा. तर आमी शेतकऱ्यांनी, गोरवांकारांनी, रेडकारांनी करपाचें कितें? तर हे पंचायतीन, पंचायत मेंबरान, पंचायत मंडळान हे पळोवंक जाय आनी तो जे GMR company आसा तेंचे कडेन मांडूंक जाय न्हू, तेंचे कडल्यान कितें तें हें घेवंक जाय न्हू. मजगती आमदार प्रवीण आर्लेकारान मोपावेली माती भरून लोकांची शेतां भाटां इबाडल्यात म्हूण विधानसभेत इशू काडलो. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट येयल्लो आसा तेका लागून आमकां आमच्या लोकांकूय खुबशे हे त्रास आयज भोगचे पडटात. जे आयज मोपासून जे उदक येवन आनी चिखल येवन शेकारो येवन आख्ख्या शेतांनी जो भितर येयल्लो आसा शेतांनी, आनी सरकार म्हणटा ते शेतां लावची, पूण शेतां लावची हेका लागून आतां ना म्हटल्यार म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं लोक आमच्या शेतकरी शेतां लावंक पावना, कित्याक तेतून खुबसो आतां चिखल जाल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर ज्ञानेश्वर वर्ग आनी चेतन गावस. फोंड्या जुना बाजार स्कुलाच्या हेड मिस्ट्रेसीची बदलेक पालकांचो विरोध. पालक फुर्योज, सरकारान बदली रद्द करची म्हणून मागतात. बदली रद्द करना जाल्यार भुरग्यांक शाळेत धाडचे नात म्हणून शिटकावणी. शाळेंतली एक टिचर, 1-2 घटक खंय हेड मिस्ट्रेसीच्यो कागाळी करतात, तितल्यार हेड मिस्ट्रेसीची बदली. पालक मिडिया मुखार. बेटा टिचर भायर सरली जाल्यार आमी सगळीं दुसरे कडेन शिफ्ट जाता. आमच्या भुरग्यां सकट आमी स्कॉलान परत वयता. आमी पयलीं डिमांड केल्लो. PTA अध्यक्ष प्लस म्हजी चली आहा. शाळा आसा आनी त्या शाळेची भुरगीं तशेंच म्हणल्यार भुरग्यांचे पेरंट्स आनी सोशल एक्टिविस्ट आयज सगळे एडिओ ऑफिसान आयिल्ले आनी तांची एकूच मागणी आशिल्ली की सरकारान जी प्राथमीक शाळेची जी हेडमिस्ट्रीस आसा नीता पेडणेकर हिका जी ट्रान्सफर केल्ली आसा हांगसरल्यान तिका परत बेगोबेग हांगा कामां रुजू करची. फोंडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात Prudent plus app, website, Twitter, Facebook, podcast, WhatsApp, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.